जे फुटबॉलाचे फाटल्यान जो मनीस आसा न्ही रन करता तेच्या फाटल्यान जो आसा तो ओनर्स म्हणू शकता आमी तेंकां डायरेक्ट अंबानी. सो हेजे अंडर ही आय एस एल आख्खे देशभर जाताली आनी आतां ती कितलीशीं वर्सां पयली आमी सगळे कडेन चालू आसा आनी तेज्या उपरांत ती आतां ह्या फावटी ती गोंयांत जावपाची आसा. आयज स्पेशली आमच्या गोंयांत कितलेशे इश्यूज आसा जे लोकांच्या अगेन्स्ट प्रोजेक्ट येवपाक लागलेले आसा, जे लोकांचे विशेषाचे अगेन्स्ट लोकांक जे विरोध करता ह्या प्रोजेक्टाक, तशें सनबर्न फुडें करपाक फुडें सरलेले आसा. हे जे प्रोजेक्ट तुमी पळोवपाक गेले, हे प्रोजेक्ट खंयसरूच आमचे गव्हर्मेंटाक बेनिफीट जावपाचे प्रोजेक्ट न्हू. सगळे प्रोजेक्ट जे चल्ला ते फक्त इन द इंट्रस्ट ऑफ प्रायव्हेट पार्टीज. आनी हे प्रायव्हेट पार्टीज जे आमचे मेन म्हणटा ते अडानी, अंबानी, जिंदाल, वेदांता हांकां प्रोमोट करपाक लागून हे प्रोजेक्ट आयज गोंयांत येवपाक लागलेले आसा. चड केसी आसलेले कित्याक हे तीन ग्राउंड जे सिलेक्ट केला ते वास्कोचो तिलक मैदान, आमचो बांबोळीचो ग्राउंड सिलेक्ट केलेलो आसा आनी फातोडाचो ग्राउंड सिलेक्ट केलो आसा. हे तीन ग्राउंड सिलेक्ट केलेले आसा आनी तेन्ना लागून आमी तेका ओपोज केलेले की ज्या पर्यंत कोवीड सिच्युएशन गोंयांत नॉर्मल जायना ते पर्यंत हो आय एस एल जावचें न्हू म्हणून. आनी तेन्ना आमी स्टेटमेंट केल्या उपरांत जो स्पोर्ट मिनिस्टर आसा बाबू आजगांवकर, म्हाका दिसता तेज्या असलो आतां सद्या जर सगळ्यांक जर ग्रेडा भितर पयलो जाल्यार म्हाका दिसता तो सगळ्यांक लास्ट ग्रेडीचेर येतलो, कित्याक तेका मास सुद्दां विचार ना आनी कांय अक्कल ना अशी तो डिसिजन घेवपाक लागलेलो आसा. आनी तेन्ना बाबू आजगांवकरान म्हटलेले आमी आय एस एल जे गोंयांत हाडटा फक्त एकूच रिजनाक लागून हाडटा, कित्याक गोंयची इकॉनॉमी आसा ती बुस्ट जातली, गोंयची इकॉनॉमी आसा ती वयर सरतली. आनी हेज्या भितर जे आमचे गोंयकार भाव आसा, जे बसवाले आसा, जे टॅक्सीवाले आसा, बाकीचे जे लोक आसा तांकां सगळ्यांक हेजो बेनिफीट जातलो म्हणून हे बाबून ऑफिशियली मिडियाच्या फुड्यान स्टेटमेंट केलेलो आसा. म्हाजे कडेन तो स्टेटमेंट आसा बाबू आजगांवकराचो. वोकल फॉर लोकल, जे कोण लोकल आसा त्यांच्या खातीर वोकल जावचे. आज आम्ही पळयता गोंयांत आय एस एल जी घडटा, वास्तवीक हो जो कॉन्ट्रॅक्ट आसा सगळे कॉन्ट्रॅक्ट जावं ते सेक्युरिटी, टॅक्सी, बसी, बाकी जनरेटर, लायट, साऊंड, जे कितें कॉन्ट्रॅक्ट जे दिल्ले हे गोंयकारांक मेळपाक जाय. कित्याक हो पॅन्डेमिकाच्या काळांत गोंयकार खूप कितें वगडून बसलो. गोंयकार ही कामां करूं शकता तेन्ना ते गोंयकाराचे कॉन्ट्रॅक्ट काढून भायले कोणा तरी कॉन्ट्रॅक्टर हाडून गोंयांत काम करपाक लावप ही अत्यंत चुकीची बाब आसा. गोंयकारांनी फक्त दुल्ले खावपाचो. सेम पद्धतीन आज तुम्ही आतां म्हणलें आय एस एल हाडटा, आय एस एला पासून जर तुम्ही हे कॉन्ट्रॅक्ट पासून जर गोंयकारांक जर दिनासत तर हे गोंयांत जावचे कित्याक? गोंयकारांक गरज ना ह्या गोश्टीची. कित्याक फक्त तुमकां तुमचें कमिशन मेळटा म्हणून तुम्ही हे जर प्रोजेक्ट हाडटा आनी हेच्या पासून जर गोंयकार आनी लोकला खातीर जर चार पैसे ह्या गोश्टी वयल्यान जोडपाक मेळना ह्या प्रोजेक्टांची आमकां गरज ना. आमकां जर हेजेर उत्तर येना आनी सरकार जर डिसिजन हेजेर दिना जाल्यार आतां सांगला त्या प्रमाणे आमी हांकां गोंयकारांच्या वतीन हांव सगळ्या गोंयकारांक उलो मारता, जावं ते टॅक्सीकार भाव जावं बसकार जावं किंवा बाकी सेक्युरिटी सगळे धंद्यांनी जे लोक आसा सगळ्यांनी एकूण येवन हो इव्हेंट हांगा गोंयांत आमी जावपाक दिवचो न्ही. सो आमची मागणी आसा चार दिसां भितर सरकारान हे सगळे एक्झिस्टींग कॉन्ट्रॅक्ट जे दिल्या हे सगळे टर्मिनेट करचे आनी नवे फ्रेश कॉन्ट्रॅक्ट गोंयकारांक आयडेंटिफाय करून ते तुमकां टायम आसा अजून तुम्ही गोंयकारांक दिवचे ना जाल्यार आमच्या कडल्यान गोंयकारां कडल्यान ह्या बाबतींत कसलेच तुमकां कॉपरेशन मेळपाना. खास करून काँग्रेस पार्टीच्या वतीन हो विशय घेवन आमी लोकां पर्यंत वतले आनी तांकां हो इव्हेंट जावपाक दिवपाना म्हणल्यार दिवपाना.